नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज विधानसभेत 0 वराक उलयतना सांगलां की म्हादय बाबतींत सरकार गंभीर आसा आनी कर्नाटकाक म्हादयचें उदक कशेंच वळोवपाक दिवचे नात. गोंय सुटके झुजाऱ्यांच्या भुरग्यांक सरकारी नोकरी दिवपाचो बॅकलॉग उणो जाला. उरिल्ल्या फकत 25 जाणांक येता त्या गोंय मुक्ती दिसा पयलीं नोकऱ्यो दितले अशें मुखेलमंत्र्यांनी आयज स्पश्ट केलां. राज्यांतल्या शेतांनी दोंगर आनी हेर सुवातांनी घाणयारें उदक सोडपे आड सरकार खर कारवाय करतले अशी शिटकावणी मुखेलमंत्र्यान दिल्या. आनी गोंयांत शिंपणावळीची सुविधा उपलब्ध करून शेत रोवपाक सरकारान उर्बा दिल्या अशी माहिती उदका स्त्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी आयज सभाघराक दिली. पुराय खबरो. कर्नाटक म्हादयचें उदक वळोवपाक लागला, मात गोंय सरकार हे विशीं कांयच करिना असो आरोप आयज पावसाळी अधिवेशनाच्या दुसऱ्या दिसा विरोधकांनी केलो. म्हादयच्या ह्या प्रस्नाचें गांभीर्य लक्षांत घेवन सभाघर समिती स्थापन केल्या खरी, मात ती कर्नाटका ज्या प्रमाण म्हादयचें उदक वळोवपाक लागला त्या विशया कडेन गांभीर्यान पळयना असोय आरोप करीत आयज सभाघरांत 0 वराक लक्षवेध सुचोवणे वेळार बोवाळ घालो. ह्या समितीची निमणी बसका जानेवारी म्हयन्यांत जाल्ली. ताका लागून सरकार आजून मेरेन कशें गंभीर ना ही समिती बरखास्त करात, हांव ह्या समितीचो राजिनामो दिता अशें ह्या वेळार आमदार विजय सरदेसाय हांणी म्हटलां. उपरांत ह्या विशया वेल्यान सभाघरांत वातावरण तापलें आनी विरोधकांनी सभापतीच्या पटला लागसार वचून बोवाळ घालो. ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी कर्नाटकाक म्हादयचें उदक कशेंच वळोवपाक दिवचें ना अशें म्हटलां. जाल्यार कळसा बंडुरा प्रकल्पा खातीर कर्नाटक केंद्रीय पर्यावरण तशेंच रान खात्याची मान्यताय मेळूंक ना. कर्नाटकाच्या हद्दींत येवपी बांदकामांक आमी कांयच करूंक शकना, मात गोंयच्या वटेन म्हादयचें उदक वळोवंक दिवचें ना हे बाबतींत गोंय सरकार गंभीर आसा अशें मुखेलमंत्र्यान म्हटलां. गोंयच्या सुटके झुजाऱ्यांच्या भुरग्यांक सरकारी शिर्वीस दिवपाचो बॅकलॉग आतां उणो जाला. फकत 25 जाणांकूच शिर्वीस दिवपाची उरल्या. ह्या 19 डिसेंबर म्हळ्यारूच गोंय मुक्ती दिसा पयलीं ह्या 25 जाणांक सरकारी शिर्वीस दितले अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. ते आमदार जीत आरोलकर हांणी विचारिल्ल्या प्रस्नांक जाप दितना उलयताले. मुखेलमंत्र्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण स्वतंत्र सैनिकांच्या 438 भुरग्यांनी सरकारी सर्विसे खातीर अर्ज केल्ले. हातूंतले 40 जाण सरकारी शिर्विशे खातीर अपात्र थारिल्ले, जाल्यार 398 जाण पात्र उमेदवार आशिल्ले. हातूंतल्या 373 जाणांक सरकारी शिर्वीस मेळ्ळ्या, जाल्यार आतां फकत 25 जाण सरकारी शिर्वीस दिवपाची आसात अशें मुखेलमंत्र्यांनी स्पश्ट केलें. सेप्टीक टँकाचो वेवसाय करपी वेवसायिकांनी सिवेजीचो रितसर प्रक्रिये प्रमाण विलो लावप गरजेचें आसा. जर कुणी शेतांनी वा दोंगर वा हेर सुवातांनी घाणयारें उदक व्हरून सोडलां जाल्यार ताचेर सरकार खर कारवाय करतले अशी शिटकावणी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. 16 वर्सां सकयल्या उदेत्या तियात्र कलाकारांक उर्बा हाडपा खातीर दिवपी जोसेफीन डायस पुरस्कार काल तरणाटी कलाकार वेल्बे एंजल कार्दोस हिका भेटयलो. काल राती उसरा हो पुरस्कार भेटवण सुवाळो मडगांवच्या रवींद्र भवनांत जालो. गोवा तियात्र अकादमी वतीन हो पुरस्कार दितात. पत्रकार प्रमोद आचार्य हांच्या हस्तुकी हो पुरस्कार भेटयलो. गोवा तियात्र अकादमीन घडोवन हाडिल्ल्या 3ऱ्या आंतरशालीय तियात्र सर्तींतल्या जैतिवंतांकूय ह्या वेळार इनामां भेटयलीं. नामनेच्यो तियात्रीस चित्रा आफोन्सो ह्या वेळार हाजीर आशिल्ल्यो. समाज कल्याण संचालनालयान ज्येष्ठ नागरीक सन्मान येवजणे खातीर अर्ज मागयल्यात. संचालनालया वतीन 1 ऑक्टोबर 2025 दिसा संवसारीक ज्येष्ठ नागरीक दिसा राज्य पावड्यावयल्या कार्यावळीन 70 वर्सां पिरायेवयल्या राज्यांतल्या 14 नामनेच्या ज्येष्ठ नागरिकांचो सत्कार करतले. ल्हान तालुक्यांतल्यान 1 आनी व्हड तालुक्यांतल्यान 2 ज्येष्ठ नागरिकांची सत्कारा खातीर निवड करपा येतली. विहित नमुन्यांतले अर्ज समाज कल्याण संचालनालय पणजी आनी दक्षिण गोंय जिल्लो कल्याण कचेरी मडगांव हांगा उपलब्ध आसात. इत्सूक 70 वर्सां पिरायेवेल्या नामनेच्या ज्येष्ठ नागरिकांनी विहित नमुन्यांतले अर्ज फाटल्या 3 वर्सांत केल्ल्या सामाजीक कार्याची सविस्तर माहिती सॉफ्ट आनी हार्ड कॉपी वा CD आनी 2 पासपोर्ट आकाराचे फोटो, 15 वर्सांचो राबितो दाखलो आनी हेर गरजेच्या दाखल्या सयत संचालक समाज कल्याण संचालनालय पणजी वा दक्षिण गोंय जिल्लो कल्याण कचेरी मडगांव हांकां सुपूर्द करचे. अर्ज स्विकारपाची निमणी तारीख 14 ऑगस्ट 2025 अशी आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. गोंयांत शेतकी मळार उर्बा दितना सगळ्यांक शिंपणावळीची सुविधा उपलब्ध करून शेतां रोवपाक सरकारान गोंयकारांक उर्बा दिल्या. सगळ्यांत चड पिकावळ उत्तर गोंयांत जाल्या. उत्तर गोंयांत सुमार 15 लाख चौखण मिटर जागा पिकावळी सकयल हाडल्या. हातूंत सगळ्यांत चड सुवात पेडण्या आसा, जाल्यार मये हांगा सुमार 700 चौखण मिटर जागेंत शेतां करपाक घेतल्यात, अशी माहिती उदका स्त्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी दिल्या. गोंया भायले पोस्टमॅन आसात. हे पोस्टमॅन ताचें काम सारकें करिनात. तांकां पत्तो कळूंक नाशिल्ल्यान ते पत्रां संबंदीत मनशां मेरेन पावयनात, अशें आमदार विजय सरदेसाय हांणी 0 वराक सभाघराच्या नदरेक हाडून दिले. ह्या पोस्टमॅनांक कोंकणी भाशा कळना, ताका लागून ते गोंयांत काम करतना घुस्पतात. कितलेशेच फावट म्हत्वाची पत्रां ते संबंदीत मनशां कडेन पावयनात, अशें सरदेसाय हांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिले. सरकारान हो प्रस्न जाता तितल्या बेगीन सुटावो करचो, अशी मागणी तांणी ह्या वेळार केल्या. जाल्यार नावेलीचे सरकारी प्राथमीक शाळा सध्या सामकी बाबत स्थितीन आसा, अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी 0 वराक सभाघराच्या नदरेक हाडून दिले. शाळेचो स्लॅब मोडकळीक आयला, तशेंच टॉयलेट सुविधा नाशिल्ल्यान विद्यार्थ्यांचे हाल जातात. हो प्रस्न शिक्षण खात्यान जाता तितल्या बेगीन सुटावो करचो, अशी मागणी ह्या वेळार युरी आलेमांव हांणी खात्याचे मंत्री तशेंच मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या कडेन केली. I rise to draw the attention of the Honorable Minister for Education to the immediate maintenance and repairs required to the false ceiling of some classrooms of the government primary school, Navilim, in Salset Taluka, as there is a danger of the ceiling blocks crumbling, posing threat to school children and teachers. The school was renovated around 6 months earlier. The Honorable Minister may also take note. Students urinate outside the school as there is no toilet or washroom. The smaller students, Sarki Burgi hai, they even urinate in the class. A toilet or a washroom block should be provided on war footings. Because I will share the pictures to the Honorable Chief Minister. ठीक आहे सर, हांव आतां चेक करपाक लायता. Check now, that took a photo. प्रायमरी स्कूल बट आमच्या खंयच्याच स्कुलाक म्हणजे टॉयलेट ना असो नासलो, बट हांव चेक करून लायता. Because there were toilet. रिनोवेशन करता. जाल्यार बाणावलीचे आमदार वॅन्सी विएगस हांणी ह्याच वराक सरकारी येवजणेचे पयशे लाभार्थ्यांक म्हयनुकी पद्दतीन मेळना, अशें सभाघराच्या नदरेक हाडून दिले. जर ह्यान फुडें पयशे दिवपाक कळाव जायत जाल्यार लाभार्थ्यांक ह्या पयशांचे व्याज दिवचे, अशी मागणी वॅन्सी विएगस हांणी केली. फर्मागुडी फोंडेच्या PES महाविद्यालयान राज्यांतल्या उच्च माध्यमीक विद्यालयां खातीर अखिल गोवा गणित सर्त आयोजीत केल्या. ही सर्त 11 ऑगस्ट दिसा फर्मागुडी PS महाविद्यालयान जातली. गणित ह्या विशयाचेर पोस्टर तयार करपाच्या सर्ती खातीर पायथागोरस, द मॅन बिहायंड द थियरम, पायथागोरियल ट्रिपलेट इन रियल लायफ आणि द पॉवर ऑफ रायट ट्रायंगल असे 3 विशय आसात. एकपात्री अभिनय सर्ती खातीर पाय थ्रू टायम, पाय इरॅशनल ॲट प्राऊड आणि हांव गणिताक भिता तेन्ना म्हाका पाय मेळ्ळा असे 3 विशय आसात. 5 ऑगस्ट 2025 मेरेन गुगल ऑनलायन फॉर्म वरवीं प्रवेशिका PS महाविद्यालयाच्या आयोजन समिती कडेन पावोवच्यो, अशें ह्या महाविद्यालयाचे प्राचार्य प्रोफेसर विवेक पिसुर्लेकर हांणी कळीत केलां. आयज फांतोडेर काणकोण पुलिसांनी केल्ल्या एका धाडी कारवायेंत लोलये पोळे हांगा एका जुगारी अड्ड्याचेर धाड घालून वट्ट 40 जाणांक अटक केली. आयज फांतोडेर 3:15 वरांचेर ही कारवाय जाली, अशी माहिती काणकोणचे पुलीस निरीक्षक हरीश राव देसाय हांणी दिली. सध्या राज्यांत पावसाचो नेट परतून वाडला. फाटल्या 24 वरांत राज्यांत चडशा जाग्यांचेर मध्यम ते व्हडा प्रमाणात पावस पडला. वेधशाळेन दिल्ले म्हायती प्रमाण फाटल्या 24 वरांत म्हापशां 102 मिलीमीटर आणि सांग्यां 76.5, पणजे 72.6 आणि पेडण्यां 70.4 मिलीमीटर असो सगळ्यांत चड पावस पडलो. जाल्यार फोंड्यां आणि मुरगांवांत सगळ्यांत उणो अनुक्रमान 40 आणि 35.8 मिलीमीटर पावस पडलो. परतून एक फावट मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज विधानसभेत 0 वराक उलयतना सांगलां की म्हादय बाबतींत सरकार गंभीर आसा आनी कर्नाटकाक म्हादयचें उदक कशेंच वळोवपाक दिवचें नात.
गोंय सुटके झुजाऱ्यांच्या भुरग्यांक सरकारी नोकरी दिवपाचो बॅकलॉग उणो जाला. उरिल्ल्या फकत 25 जाणांक येता त्या गोंय मुक्ती दिसा पयलीं नोकऱ्यो दितले अशें मुखेलमंत्र्यांनी आयज स्पश्ट केलें. राज्यांत शेतांनी दोंगर वा हेर सुवातांनी घाणयारें उदक सोडणे आड सरकार खर कारवाय करतले अशी शिटकावणी मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. आनी गोंयांत शिंपणावळीची सुविधा उपलब्ध करून शेत रोवपाक सरकारान उर्बा दिल्या अशी माहिती उदका स्त्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी आयज सभाघराक दिली. आनी इतल्यात ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.